नमस्कार. आयज तुमी पळयलां आसतलें गोवा गव्हर्मेंटान आमचें एक बील इंट्रोड्यूस केलां. त्या बिलाचें नांव आसा गोवा प्रोहिबिशन ऑफ अनलॉफूल कन्वर्जन ऑफ रिलीजन बील 2026. ह्या बाबतींत तुमी पळयलां आसतलें शिवोले ह्या गांवांत एक कन्वर्जन चालू आसलेलें कितकींशींच वर्सां आनी कितकेशेच हिंदू आमचे लोक कन्वर्ट जाले. तरी कन्वर्ट जाले हिंदू आनी थोडेशे क्रिश्चन जे आमचे रोमन कॅथलीक जे आसलेले पळय तांकांय थोड्यांक टार्गेट केल्ले. आनी त्या गोश्टीन आयज आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान एक बील पास केलां. तें खऱ्यांच गरजेचें आसलेलें आनी 2018 एक आमचो गोमंतक हिंदू प्रतिश्ठान जो हे आसलो त्या बाबतीन हिंदू प्रतिश्ठानान एक आमची अपील केल्ली की एक कन्वर्जन बील इंट्रोड्यूस करचें म्हणून 2018 आयज ते सक्सेसफूल जाल्ले आसा. तशेंच त्या बरोबर जेन्ना आयज थोडेशे आमदार उठल्या आनी त्या बिलाक अपोज करपाक कोण उठल्या तुवें पळयलें आसतलें खुबशे आमदारांचे आनी जे कोण आहा ते कन्वर्जनाक सपोर्ट करता पॉलिटिकल आनी बेनिफिटाक लागून आनी वोट बँकाक लागून जे सपोर्ट करता तांकां हांव एक सांगपाक सोदता की तुमी येयात शिवोलच्या आमच्या सडयान ह्या गांवांत येवचे तुमी आनी तुमी पळोवचें की त्या लोकलांक विचारचें किंवा जे कन्वर्ट जाल्लेले आहा. एक म्हाजे कडेन कितकीशींच एग्जाम्पल आहा लोकांचे बर्थ सर्टिफिकेटी सुद्दां आसा म्हाजे कडेन जे आयज जेन्ना बर्थ सर्टिफिकेट नांव एक खंयचें तरी एक नांव चेंज करून म्हणजे सरनेम एक आनी आमचे हिंदू धर्माचें सरनेम आनी फुडलें जें नांव आहा म्हणजे क्रिस्तांवाचें नांव दिल्लें आहा ताका ह्या शिवोलच्या जोडप्यांनी. आनी ते आयज कितकेशेच जाणांनी परत ते जेन्ना तांकां प्रॉब्लम अशें जालें की बाबा हें नांव तेजेर तेणेन भडकयलें जावं तेणेन ब्रेन वॉश करून ताका नांव दवरपाक लायलें खंयच्या तरी देवाचें नांव जावं तेजें रिलेटेड नांव दवरपाक लायलें. आनी ते आयज खुबशे जाण म्हाजे कडेन अप्रोच जावन तांकां इतके त्रास जाले की नांव आतां चेंज करपाक लागून हें जालें. अशें हांवें खुबशे डॉक्युमेंटरी एविडन्स CMकूय दिल्लेले आसा आनी हेजेर खऱ्यांनीच हांव अख्ख्या आमचे जेन्ना एक म्हाजेर फॉल्स कंप्लेनी जाताले आनी म्हाजेर जेन्ना सरकाराचेर दबाव येतालो की म्हाका अरेस्ट करचो म्हाजेर खुबश्यो कंप्लेनी जाल्यो 354D IPC सेक्शन तुमी जाणा आसतले की हे सारके मॉलेस्टेशन अशें सेक्शनां सुद्दां म्हाजेर लायिल्लीं आहा. म्हाजेर घराचेर सुद्दां इल्लिगल म्हणजे हे फाटी सराना म्हणून म्हाजेर खुबश्यो ह्या डॉमिनिकान प्रेशर हाडून जे शिवोलचे जोडपे आहा पळय ते आयज खंय तरी आयज कन्वर्जन हे जेन्ना कायदो इंट्रोड्यूस जातलो तेन्ना खंय तरी आयज कन्वर्जन बंद जातलें आनी हें म्हाका दिसना खंयच्या तरी कॅथलीक भावाक हे दुखतलें कशें आनी तेणें दुखोवन घेवचें न्हू. कित्याक की हे स्पेसिफीक जे आसात हो धर्म जे आमकां डॉमिनीक जावं डॉमिनीक किंवा हे बाकीचे जे खंयसरूच चर्चीक रिलेट जायना आनी आमचे हे आसा बाकीचे कॅथलीक समाज आसा आमचो तांकां खंयसरूच इफेक्ट जायना अशें दिसता. कोण सांगता म्हणून दिशाभूल जावन आनी स्वताक हें करचें न्हू. कित्याक की हो जो स्पेसिफिकली त्या लोकांक लागून आसतलो आनी जे कन्वर्जन करता ते खंयचोय आसूं मागीर फोर्सफूल कन्वर्जन हे सारकें रॉंग आनी हे थोडे लोक आसा तांकां ब्रेन वॉश करूनय कन्वर्जन करतात. हे आतां सगळें कन्वर्जन जाता पळय शिवोले आमचे आनी खुबश्या जाग्यांचेर कन्वर्जन चालू आसा पणजेय चालू आहा. ह्या गोश्टीन हे खंय तरी थांबपाचें आहा आनी लाँग पेंडींग डिमांड हो आयज खंय तरी मार्गाक लागलो आनी हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजे धन्यवाद करता की हेणेन फायनली ते बील खंय तरी हाडून आमच्या लोकांक न्याय दिल्लो आहा. आमचे लोक खुबशे हिंदू कन्वर्ट जाल्लेले आहा. जवळ जवळ म्हाजेर जेन्ना कंप्लेनी मारतालेत हे तेन्ना लागीं कंप्लेनीच्यो सिग्नेचरी कावंट जाताल्यो त्यो कितके आसताल्यो 300 वयरसून स्टार्ट जाताल्यो त्यो आनी लागीं 5000 सुद्दां सायनी मारताले ते लोक आमचे हिंदू समाज आनी मारून म्हाजेर कंप्लेनी मारताले भरपूर 5,000 लोक बी. सो आयज खंय तरी
तें कळटा की बाबा कितले लोक थंयसर वचून कन्वर्ट जाल्या. ऑफिशियली जेंच्यांनी सायनी मारल्यात त्यो, तो रिकॉर्ड आहा आमचे कडेन. तरी आसतना ते लोक अशें ते बंद जाल्या उपरांत ते खंय तरी वाटावले अशें म्हणटा हांव. आनी लोकांनी हे देवाक मानचो, पूण अशें हे दिशाभूल करून हे जे फोर्सफूल कन्वर्जन तांकां पयशे मेळटा भायरसून करपाक, ताका बळी पडचे न्हू. आनी हे खंय तरी बरी गोश्ट. थँक्यू.